आता येऊन मेळोन गेले कितें चर्चा आसा आनी खास मेळप तुमच्या कितें एक सदिच्छा भेट तांची अध्यक्ष जाल्या उपरांत ताणें आमकां पत्री धाडून अभिनंदन केल्लें, फोनाचेरय आमी उलयले मेळिल्ले आनी प्रत्यक्ष अशें मेळूं नाशिल्लें. म्हाका इतलें निमतान आतां फाटले हालीं 2 दीस पयलीं युतीचो बी बोवाळ जालो, तुमी स्टेटमेंट दिलें, त्यांनी स्टेटमेंट दिलें, सीएम सरान स्टेटमेंट दिलें, त्या बाबतीत कितें चर्चा मागीर जाली? दीपक ढवळीकर दिल्ली गेले, मागीर दिल्लीसून आतां परत आयले. तेचेर कितें चर्चा जाली आयज तुमचे कडेन? आमच्या सरकारान ते मोगूचो सहभाग आसा न्ही, सो आमचे बरोबर ते आसा आनी पक्षाचे तेय आपले त्या वटेच्यान आपलें काम करता आनी आमचें काम करतात. म्हणजे 40 मतदारसंघान संघटन वाडोवप हें आमचें काम. ओके, आतां 1.5 वर्स उरलें सर आनी सीएम सरांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की प्रियोळ मतदारसंघ तेंचे आसतले म्हणून, आनी कोणीय प्रयत्न केलो. मतदारसंघाची वांटणी, मतदारसंघाचें हें आमी तसले कांय गजाली कांयच कोण उलोवपाक वचना आनी कांयच ना. आमी भारतीय जनता पार्टी ह्या प्रत्येक मतदारसंघान आमचे मतदारसंघान कितें म्हणलें संघटन मजबूत करता आनी सगळ्या संघटनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां येणाऱ्या हातूंत 27 करपाक जाय. 27 आसा ती फक्त टॅगलायन बेश्टी यमक जोडोवपाक लागून न्ही ती 27 मध्ये यमक न्ही तें वास्तव चित्र आसा तें लोकां फुडें. सर हालींच 2 दिसां पयलीं तुमची मिटींग जाली IMD, तेन्ना तुमी प्रेसान एक सांगलें की पक्ष सदींच एक भुमिका मांडटा आनी पक्षाचे मंत्री आमदार हे जे केन्ना भायर उलयता ते तेंचे वैयक्तीक मत आसता. अशें दिसना की पक्ष म्हणून तेंचेर मातसो वचप आसा, वचप डेफिनेटली आसा. तुमकां दिसलें तांचेर हें ना, तांची डिटेल बातमी सगळी आसा ती हायकमांडाक की आमी म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार पावोवपा ते पावयतात आनी योग्य टायमाचेर एक्शन जातली म्हणल्यार जातली. पार्टी कशें कोण हलक्यान घेनाका. हांगा अशें तें पद आसा तें जबाबदारीचें पद आसा. हांवें बी जबाबदारीपूर्वक विधान करूंक जाय आनी कोणाचें फेवरिजमय तर ना. हो आमदार म्हजो लागींचो किंवा तो कार्यकर्तो म्हजो हें तसलें कांयच ना. जो जो पक्षाचे आड आसतलो, शिस्तीच्या भायर आसतलो, तो कितलोय म्हजो मित्र सुद्दां आसलो जाल्यार सुद्दां परफॉर्मन्साचेर वयतले. हय, कारण शेवटी म्हाका न्याय दिवपाक जाय पार्टीचे हाका. आज सर मुख्यमंत्र्यांनी खंय तरी राज्यपालांची भेट घेतली आनी रिशफाचे वारे खंय तरी चालू आसा. ते मागीर सगळे गजाली मागीर प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया वेगवेगळ्या हातून केला. कितें म्हणजे ते आपापले अंदाज काडपाक तांकां कोणें हाडोना. आमचे मित्र ते सगळे अंदाज काडीत रावात. पूण एक खंय तरी एक आसचें की कितें म्हणटा ते नाका जाल्यो खबरी म्हणजे स्टँडर्ड ऑफ हें आसता वेवस्थीत जर आसत न्ही बातमीचेर बीन लोक विश्वास दवरतात. म्हणटकीर त्या खातीर तांणी मेळप हें तांचें काम आनी तशें जावूय मेळपाचो आसा. तुमी वयतले मॅम? हय, ओके, कितें कारण आसा सर? सदिच्छा भेट अच्छा, मेळपाक जाय आसता. काही गजाली नव्या वर्साक हें जालें वचूंक ना नव्या वर्साक. ओके. तर सीएमची भेट म्हणजे ती रुमर्स म्हणटा तुमी ते रिशफलिंगाचे हेजेर विविध विशयाचेर चर्चा आसता ती सरकाराचो भाग न्ही तो, कामाचो भाग. प्रत्येक कामाच्या भागाचोच खंय तरी हें व्हरून ताका लावप आनी तें करप बरोबर ना. सरकार वेवस्थीत चलता, स्थिर तें चलता. जे कितें निर्णय जावपाचे ते योग्य वेळाचेर निर्णय जातले आनी तेन्ना तुमकां सांगून करतले. ते हळू ते चोरी हांगा करपाचें ना. जें कितें जावपाचें तें तुमच्या फुड्यान जातलें. ओके, म्हाका कळयतले तर तुमी. हय, सामकें एडवान्स. ओके, थँक्यू सर.